फोंडें पालिका नगराध्यक्ष गिताळी तळावलीकर आनी उपनगराध्यक्ष जया सावंत हांचे आड घातिल्लो अविश्वास थाराव 9 विरुद्ध 0 मतांनी संमत केलो. अविश्वास थारावाचेर चर्चा करपाक आपयल्ले खासा बसकेक 15 मदले 9 नगरसेवक हाजीर आशिल्ले. उपजिल्लोधिकारी निलेश धायगोडकार नवनिर्वाचित अधिकारी म्हणून जाहीर आशिल्ले. आमच्या कावन्सिलरांक जाय तसो विश्वासान घेतलो जालो नाशिल्लो, म्हणून आमी आयज आठ जाणांनी एकठांय येवन हो अविश्वास ठराव हाडलेलो. आयज अविश्वास ठरावाचे इलेक्शन आशिल्लें. आमकां आनी एक नगरसेवकाचो सपोर्ट मेळ्ळो. 9-0 अशें तो नो कॉन्फिडन्स मोशन पास जालो.